गुड मॉर्निंग गाईज, वेलकम टू अ न्यू ब्लॉग. सो आज मस्त ब्लॉग लेट स्टार्ट केला. ऑलरेडी ब्रेकफास्ट बीन सगळे झाले हा. जिजू बीन येयल्लो सकाळचो. जिजूक न्हू एकदम मॉर्निंग अरावंड 5:30 कितें ड्रॉप आसलो. जिजू येयलो गेलो. परत दिदीक आयज सेकंड डे म्हणटा. आयज सेकंड डे ताका सोनी दिदीक इव्हेंट आसलो. सो तो जिजू म्हणालो वयता आपूण दिदीक बीन कलेक्ट करपाक जाय. ताका आयज दनपारां पावपाक जाय म्हणून. सो त्या हांवें सकाळचें फास्ट केल्लें. जिजू बीन ब्रेकफास्ट करून गेलो. हांवें जालें. फ्रेंड्स गेलो. फ्रांसिसान ब्रेकफास्ट केलो. शंकर बीन करून गेलो. आनी हे पळय आमचे मिकू हांगा बसला. सो ब्लॉग करता न्हू मदीं मदीं माव करता. आपूण हरशीं कॅमेरा दाखयता की रडना पळय त्या. सो हांगासर बेडशीट चेंज करतालो. एक सुकना येसांनी न्हू. सो 2 दिसांनी परत चेंज करून गावना म्हाका. सगळे काडले घालता आतां दुसरे. आजोस येयले बेडशीट काडटाले म्हणून मिकू माव करता. बेडशीट हे करता गो बेडा वयले काडटा गो काय म्हणून. सो चडशे ते आतां बेडार न्हिदना. चडशे ते हांगाच न्हिदता. ताका सांगला बेडार न्हिदप ना आतां म्हणून. सो आयकता म्हणजे गुड गर्ल ते. आतां कॅमेरा दाखयतल्या म्हणून न्हिदोन दाखयला. डायरेक्ट आत्तां जागे आसले. आतां मान बीन परती केली. सो ताका खबर आहा कॅमेरा फुडें हाडटा आनी आपल्याक ब्लॉगान घेता म्हणून दाखयता म्हणून. कशें न्हिदला पळय. आतां उलो गेल्यार सुद्दां जाव दिवचें ना. मिको पयलें पोट हालयता फकत. मिको ए मिको सगळ्यांक गुड मॉर्निंग म्हणटा बाबू. पळय हालयल्यार सुद्दां उठचें ना. मिको ए मिको एक्टींग करता. एक्टींग बीन करपाक जाय तुमकां. मुवीन बीन जाल्यार एका वरां 2 मिनटां जस्ट जाल्यार आत्तां हांवें तेज्या कडेन उलयतालें. बेडशीट चेंज करतना म्हणजे जस्ट काडला आपूण माव करता. जस्ट हांवें कॅमेरा मोबायल घेतलो ब्लॉग करपाक ओग्गी पडले. आनी आतां हालयल्यार सुद्दां उठना. एक्टींग करपाक म्हणजे मिकूक सांगपाचें. हांवें सुद्दां करप ना. मिकूच आमचे ब्लॉग स्टार्ट करूंक जाय. मिकू ब्लॉग म्हणून. हय न्हू. आतां उठटा पळय मिकू. मातशे दोळे उगडे. मातशें अशें कर. पावस बीन कांय ना आतां. रातभर न्हिदोना हांव. सो तो बेडशीट चेंज करता. आनी आयज काल राती हांवें राजमा भितर घातलेले. सो बॉयल बीन करून दवरला बटाटो घालून. सो ते करता. आनी कालच्यान आमी न्हू हें करपाचें आसलें पंचायतीन वचपाचें आसलें. सो जिजूक पिकअप ड्रॉप आसले. सो तितूनच उरले. सांजे मागीर हांव जेवन न्हिदलें. जिजूक परत वचपाचें आसलें. सो कालचें पेंडींग उरलां आमचें. आनी आयज पळया काल फोन करून सांगलेलें हांवें रेडी दवर म्हणून. सो म्हाका कितें जाता ना परत वचोन येवंक जायना. एवरी टायम परत पंचायतीन येवंक जायना. आनी तिका सांगलां मातशें रेडी करून दवर हांव येतलें. सो आनी सद्या तो पावसूय आसता. आनी गाडी आमची अवेलेबल नासता सद्या. पिकअप ड्रॉप टूर आसता. सो बिजीच उरता. सांजचितलें सकाळ फुडें आतां जेवण करतलें आनी वयतलें दनपारां. बिफोर लंच ब्रेक म्हाका वचपाक जाय. आनी हांव मिकोक घेवन वयतलें. चल हांव आतां हे बेडशीट चेंज करता पयलीं आनी जेवण करूंक वयता. फ्रांसाक दोन कुशन जाय पडटा. एक म्हाका हे बेडशिटा वयले सेट घालचो पडटा आनी एक ताका डिफरंट घालचें पडटा. आनी आमच्या एक सांगू आमकां जाय तशें ना. आमच्या मिकोकूय पिलो लागतात एक्चुली कंपल्सरी. मिको आमचे पिलो घेवन न्हिदता. सो हांवें ताका दाखयता तुमकां. पळय स्पंज असलो. सो मिकूक म्हाका न्हू एक धाकटुलेंच पिलो करपाक जाय. ताका न्हू अशें न्हिदताना ताका पिलो जाय पडटा तकलेर दवरपाक. कितें खबर ना आमकां पळयता म्हणून काय कितें खबर ना ताका पिलो घेवन न्हिदपाची संवय. सो ताका एक पिलो करतलें इल्लेशें. केन्नाच्यान करतलें टायमूच गावना. सो ताका इल्लेशें पिलो करून घेता. तुमची पेट्सांक बी पिलो जाय जाल्यार सांगा म्हाका कमेंट करा. पिलो करून दिता हांव. तुजें नानी आमचे पिलो जाय पडटा म्हणजे बाबूक म्हज्या. कशें न्हिदला पळय. एक्टींग करून दाखयता. कांय ना न्हिदोंक. चॅप्टर पळय कितलें हालयल्यार सुद्दां उठना मुद्दम. मिकू आ आतां राग येयलो. सॉरी. सो जालें म्हाजें हांगासर बेडशीट बीन चेंज करून सगळें प्रॉपर. सो आतां जेवण करपाक वयता. सो आनी तुमकां आनीक दाखोवपाक विचारल्या. हे पळय कांय न्हू एक म्हाजो दाखयलेलें पळय जे स्टेरकेसी कडेन आसता. एक ताका दोळो ना ब्लायंड आहा एक दोळ्यान. सो तेचें न्हू ऑपरेशन करून हाडलें. सो ताका किटन्स बीन जातले न्हू. सो तेज्या पयलींच ताका ऑपरेट करून हाडलें. की हांगा मेल कॅट न्हू खूब येता माव करून तेज्या फाटीक लागता. आनी समज ताका किटन्स बीन जाले न्हू. सो ताका पळोवपाक त्रास आसलेलो. कित्याक ताका दिसय नासलें एक दोळ्यान आनी काकूट दिसतालें. आनी मागीर ते किटन्सांक कोण पळयतलीं ते स्ट्रे कॅट ते. सो ताका ऑपरेट करून हाडलें. हांवें हाडूं ना. सो केलें लिना आनी हे कोण नेबरा पळय तेणें करून हाडलें ताका. सो जालें. आनी ताका न्हू कालूच हाडला रातचें. सो तुमकां दाखयतलें म्हणल्यार ते बास्केटान ओग्गी बसलेले. सो तुमकां ब्लॉगान दाखोवन आनी ताका आनी हाडलें पळय. सो हे हिंपारी ना.
सो हे स्पेशल न्हू जे कोणाचे सर्जरी करता जावं कितें पेन आसता पळय जावं वोंड जाता चडशे खूब जाल्लेले आसता त्रास जाता तांकां सो तांकां न्हू हे हिंपारीन सिरप दिवपाचें. सो कुत्र्यांक डॉग्सांक न्हू 2 ml ट्वायस अ डे मॉर्निंग आनी इवनिंग आनी समज कॅट किटन बीन आसता पळय ताका 1 ml दिवपाचें मॉर्निंग आनी इवनिंग. सो तांचें मातशें पेन रिलीफ जाता तांकां मातशें रिलीफ जाता. सो मोस्टली न्हू खूब जाणां अशे डॉक्टर बीन सजेस्ट करना ऑपरेट करता आनी धाडटा कांय गरज ना म्हणटा. सो बॅटर तांकांय पेन जाता न्हू सो हे तुमकां सजेस्ट करतले हिमालयाचें हिंपारीन हे बेस्ट आसा सारकें पेन रिलीफ. मिकूकय हांवें तेंच दिल्लें हिंपारियनाचें नानी पेन किलर. आमकांय जसो पेन जाता न्हू कितें जालें की आमकां अशें जाता की त्रास जाता की आमी घेता न्हू पेन किलर. सो तांकां हे सिरप आसता डायरेक्टली नाल्यार कितें घेयना न्हू तेन्ना सो सिरींज गावता 2 ml सिरींज घेवपाची घालपाचें आनी डायरेक्टली तोंडान घालपाचें तेंच्या. सो ते आतां सद्या नेबर घेवन गेला ताका सो ताका मागीर हाडटकीर हांव मागीर ताका घालतलें. सो ताका हाडलेलें जस्ट डॉक्टरान काय सजेस्ट करनासलें पूण हांवें हाडलेलें. सो चलो आतां 11:30 जाली. सो टायम कसो फ्लायट जाता कांय खबर ना टायम कांयच नको गेलो 11:30 जाली. म्हाका जेवण करपाक जाय. सो पळय हांगासर हांवें राजमा बॉयल करून दवरलेले. सो राजमान हांवें न्हू हें अशेंच ब्रावन केला ते उदक वतयतलें हांव ते न्हू रोखडे घट जाता. सो हांवें ते चड सारकें मोव करून मातशें चड शिजयलां आनी तातूंत बटर घातलां बॉयल करपाक विथआवट हें करतना कोकोनट बीन घालून तर लागना राजमा नॉर्मल प्लेन बेळटा. सो आनी बॉयल करतना बटर घातलें न्हू बटर घातलें की तेजें मातशें ग्रेवी बरी जाता. सो मातशें खावपाकूय टेस्ट लागता. सो ते टमाट कांदो बीन सगळें घालता फास्ट करता आनी म्हाका भाजी करपाक जाय पालक. तुमी म्हणटाले पालक आनी तांबडेच खाता सो हेच्यान हांगासर न्हू भाजी चडशी गावना लिफी वेजिटेबल. सो म्हाका पालक आनी तांबडीच गावता आमच्या हांगा शॉपार. आतां पावस परत स्टार्ट. हे हांगासर न्हू हें जालां ही पातळीची झाडां. सो चलो आतां जेवण करता आनी आमी भायर सरपाक जाय. सो हांव लंच करपाक स्टार्ट घेतला. सो आज हांव मातशें न्हू डिफरंट टायप करता हे राजमा. फर्स्ट न्हू सगळें तेल घातलां हे पळय सगळें फर्स्ट हितून तेल घातलां सगळें ड्राय मसाला थोडे घातला लायक सिनामॉन तेजपत्ता थोडे मिरी ब्लॅक पेपर लॉंग थोडे आनी सगळें हितून हळदी पावडर मिरची पावडर आनी मातसो गरम मसाला मारला आनी सगळें आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट. सो ते घातले आनी बरो मसालो मातसो बरो हें करून घेता. सो तेज्या मागीर आनी मातशें तितून ऑयल एड करतलें नाजाल्यार तितून जातालें तितून ऑनियन फ्राय करून घेतले. सो हांगासर 2 व्हडले ऑनियन घेतला 2 टमाटो घेतला आनी थोडी कोथंबीर. फर्स्ट ऑनियन फ्राय करून घेतले आनी टमाटो घालून कवर करून घेतले. सो टमॅटो बरें स्मॅश जातले आनी तेज्या उपरांत हांव हितून कोथंबीर ग्रीन चिली आले लसूण मातशें ग्रायंड करतले आनी मातशें ग्रीन मसाला टायप सगळं सुक्को टायप करून घालतले हितून. सो ते घालता ते करता उपरांत हे सगळे मसाला घालून घेता आनी मागीर लास्ट फायनली राजमा एड करतले कोथंबीर आनी मीठ घालून कवर करतले. सो मातशें तेजें न्हू मातशें ग्रेवी थिकनेसूय जातले आनी बरें लागता टेस्ट वायज. मातशें डिफरंट करया म्हणून नॉर्मल हांव अशें मसालो बीन घालून अशें करना नॉर्मल फ्राय करता ऑनियन टमॅटो बीन आनी डायरेक्ट मसालो बीन घालून करताले. सो मातशें ते मातशें ड्राय जातालें. सो आज मातशें डिफरंट टायप करया म्हटलें ग्रीन मसालो बीन घालून कशें जाता पळोवया म्हटलें केन्ना ना डिफरंटूय ट्राय करपाक जाय. मसालो म्हाजो बरो असो भाजून जालो हांगासर आनी काळो जातालो बरें जालो. सो तातूंत हांव आतां ऑनियन घालता म्हाजो ऑनियन फ्राय करून घेता. म्हाका 12:30 पयलीं पंचायतीन पावपाक जाय 12:30 म्हाका येवप हांगा तांच्यांनी लेट जालो न्हू लंच ब्रेकूय घातलो आनी म्हाका येवनूय मागीर लेट जातलो लंचाक. सो ते करून येता रायसूय करून आयना बी. सो रेडी जाता म्हणल्यार रायस करून दवरता. हांव न्हू काल चिंततालें पेन्जिनार म्हापसा वयतलें म्हणटालें पळय तुमकां. सो म्हाका उकडे तांदूळ हाडूंक जाय सो मार्केटान बरें गावता. सो काल म्हणजे अशें जालें सिच्युएशन काल म्हजे इल्लें सुद्दां नासलें उकडे तांदूळ. सो हांवें कितें केलें काल थोडेशें सुरयजूच जेयला थोडेशें सो एक दीस चलता आनी म्हजें शुगर लेवल मातशें ओके आहा न्हू आनी तें चिंतलें. सो म्हाका सुपर मार्केटान गावलें पळय. सो दीदीन म्हाका हाडून दिलें पळय उकडे तांदूळ फार्म एक्सप्रेस हेवूय बरें आहा उकडे तांदूळ लोकल बॉयल रायस. सो हें सद्या तर गावलां आज तर हांव तितूनच काम चलयतलें
मागीर जेन्ना म्हापसा वयता तेन्ना म्हापसा पेंटीम तेन्ना वयता पळय तेन्ना हाडटा. म्हजो ऑनियन बरो फ्राय करता. सो हो न्हू फ्राय जाल्यार सुद्दां कळचें ना की तितून ऑलरेडी मसाला फ्राय जाला गो दिसता. पण हेका टायम जातलो. एक ऑलरेडी मसाला लागला हेका. सो हेका बरो असो फ्राय जावन ऑनियन फ्राय जाता तेन्ना मातशें मीठ घालपाक जाय. सो ऑनियन न्हू मातसो बरो फ्राय जाता न्ही. सो परत हांव ग्रीन मसाला काडटा हेका. आयज ग्रीन मसाल्याचे फ्राय करता राजमा. सो हे पळय हांगा टॅमॅटो बीन घालून न्हू कवर करून दवरला. टॅमॅटो बरें स्मॅश जावपाक. आनी हांगासर हांव आतां ग्रीन मसालो घेता करता हेका. बेश्टे ॲड करतले. सो थोडी कोथमीर, 2 ग्रीन चिली, आलें लसूण थोडेशे, 2 आलू लसणाचे मोठे पाकळ्याचे ते कट करून घेता आनी थोडंसं हे आल्याचे. सो हे सगळें मिक्सरान ग्रायंड करता, मसालो करता आनी टॅमॅटो बीन सगळें जालें न्हू तेन्ना ॲड करतले. आनी मागीर तितून राजमा बीन घालतले. सो मातसो टेस्ट वेगळे जातले. मातशें बरें लागतलें. हांगासर म्हाजे टॅमॅटो बरें स्मॅश जाला सामके. सो ते पनाक लागून मसाला न्हू म्हण अशें बरें सॉफ्ट जाला टॅमॅटो. कांदो टमाटो कांयच खायना कितें जालां तें. सो अशें जालें की न्हू तुमची ग्रेवी मातशी बरें जाता. सो हातून आतां हांव ॲड करता राजमा म्हणजे ड्राय केला, उदक काडला तेजें. राजमा ॲड केल्यार म्हजें बरें मिक्स करून घेता. आनी राजमाला बरें ड्राय चड शिजोवन घेतला ते. बरें नाल्यार घट घट जाता ते रोखडे. तातूंत हांव ग्रीन मसाला ॲड करता. सो जालें हांगासर म्हजें राजमा रेडी. आयज मातशें डिफरंट कें लागतलें आनी मातशें तो ग्रीन मसाला घातलो न्हू सो बरें ग्रेवी कशें जालें. सो म्हाका रायसांनी यूज जातलें. हें पळय आतां एका बॉयल करता, मातशें सॉल्ट ॲड करता आनी कोथंबीर घालता लास्ट फायनल. सो जालें हांगासर. सो रायस एक सायडीक म्हजें जाता, कुकर लायता आनी हांव रेडी जावपाक वयता. जालें हांगासर म्हाका 12 पंचायतीन पावपाक जाय.